मोगाळ भाव भयणो प्लीज तांकां म्हाज्या उद्देशीन धर्मलो आनी आमचे मोदयांक केलो ताका आमचे खूब कठीण मागणी उबारुया आनी शिमित्रेचो वावर आमी सुरू करूंक येता आसतना ताचें हाजीरपण तें आशिर्वादान म्हणून प्लीज तुमी हांगा हे शिमित्रेचे वावर करतले तो एका भावा भयणांचेर आपलो स्वभाव आशिर्वाद काडून तशेंच ताचे जिवितांतले कोण चूक ल्हव करूं तुमी क्रिस्ताची आज्ञा पाळून आनी देख घेवन त्या आसूं अशें पयलें शांती पावसलो मनीस तुवें आसत जाल्यार तुमची शांती तांचेर देंवतली ना तर तुमचे सुखोवप दितली एकाच घरांत रावन तांचेर आसा ते काया सो जेजू क्रिस्त मारियम जेजू बरोबर कुटुंबी तुमी तुवें पोत केलें बापा आयज तावन ह्या शिमित्रेच्या वावरार आमी हात घालता आसतना तुजोच आशिर्वाद आमी मागता तुझी कशी सादर जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो आमकां दी आनी आमी आमचे इतलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बघूस आनी आमकां फायल्यान बरें दिवं नाका पूण वायटांत न्ही आमकां निवार आशिर्वाद कालची कोणी ते आपलेता त्या कोरान येताना तुजो पापा ते शिमित्रेचे आमच्या आदाराक देव बरें करूं म्हणटा आयज आमचे म्हजो वांगडी कावन्सिलर ही कोपेलमाडीची शेड घालपाक टेंडर पास जाल्लो आसा आनी तो आतां पावसा पयलीं करपाचो आमी प्रयत्न करतले पूण जावपाक शकना पूण जातलें नोव्हेंबराच्या 2 तारीख म्हणल्यार हांव पयलीं सावन मॅडमी देव बरें करूं म्हणटा आयच्या दिसा ह्या कार्यक्रमाक हाजीर जाल्ल्या बद्दल तेच भशेन म्हजे वांगडी कावन्सिलर फौजिया जायते आमकां म्हाका मेशूक ताणें सपोर्ट केला आनीक एकवटान रावन आमी डेव्हलपमेंट फुडें व्हरपाचे प्रयत्न केल्यात तेच भशेन हिंगा हाजीर जाल्ले सगळे म्हज्या भावांक भयणांक देव बरें करूं म्हणटा ह्या प्रोग्रामाक थोडेसो लोक जालो खरो पूण मोगान तो लोक आयला आनी तुमी दाखयला मोग हे आमच्या शिमितरीचो लास्ट केद्दे व्हडलें घर बांदून लास्ट आमचें घर हें शिमितर आनी हे शिमित आनी आमी आमचे पासत म्हाका आयज आमी हिंगासर एकठांय जाल्यार जाल्यार शेडीचे शेडीचें हें करपाक स्टार्ट करपाक काम त्या बद्दल आमच्या फादराक हांव काळजांतान आमच्या चारूय जाणांच्या वतीन फादर तुका देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू आयच्या